मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसभोर आठावीस वोळ 16 ते 20. 11 शीस गालिलियाक गेले. जेजून आपणाक मेळूंक सांगलोल्या दोंगरार ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगलो अधिकार दिला. म्हणटूच वचून सगल्या राष्ट्रांक म्हजे शीस करात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां स्नान दियात आनी हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगल्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात. आनी जाणो जायात, सदांच सदां होय काळ येवचे सोंपादने पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचो व्हड उपकार.